आमगेली सीफेरर वेलफेअर फंड सोसायटी ओल्ड एज बेनिफिट स्कीम फॉर 75 इयर्स जो 1 लाख आहा तो आमगेलो एक डिमांड आहा जे 75 एंड एबो आहाय तांकां सगळ्यांक ही स्कीम तेणी एप्लिकेबल करची म्हूण जावं 80 इयर्स वा 90 एबो आहा 75 तेच भाशेन तेंगे विडोसांक तेच भाशेन जे 12,500 मेमाचे एक्स ग्रेशा 12,500 मेळटाले ते वन टायम तेणी सेटलमेंट केलो पूण जायत तारवटी ते पयशे ते ओदान घेवनय सो तेंकाय ते तुमी पयशे पेमेंट करच म्हूण तिसरो आमगेलो जो आमगेले तारवटी भावांक जे वर्किंग सीफेरर्स आहाय तांकां ज्यो सीफेरर्स एनईटी फंड स्कीम आनी सीफेरर्स ग्रॅच्युटी फंड स्कीम हे दोन स्किमो ऑलरेडी आमगेले गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान इंट्रोड्यूस केलो आहाय त्यो जात तितू बेगीन तेणी इम्प्लिमेंट करचे म्हूण हे तारवड्या बेनिफिटा पासून आनी ही दुसऱ्या लास्ट आतां आमगेलो प्रपोजल आमगे गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन जो सीफेरर्स वेलफेअर पेन्शन स्कीम आहा ती जावं रिटायर्ड विडोसांक जे ओल्ड एज हजार मेळटाय ती आमकां लास्ट आमगेले सीफेरर्स डे ऑन द 25 जून 2025 दोतोर प्रमोद सावंत आमगे चीफ गेस्ट आसलेलो आनी हेरूय डिग्निटरीज आसले तेणें आमकां सगळ्या लोकां मदें एश्युरन्स दिले ही स्कीम आहा ती तुमगेली पर्मनंट करता म्हूण आपूण एक एश्युरन्स दिल्ले सो ती स्कीम तेणी पर्मनंट करची म्हूण हांव तांचे कडेन गोंयच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागोता.